आनी पार्वतीचे विवाह सोहळाचे म्हणून एक शास्त्र बरयल्लें आसा. त्या प्रमाणे या वर्षान वर्षा माघ कृष्ण चतुर्दशी या तिथी अनुसार करून त्याप्रमाणे या सेवा शिवरात्री उत्सव साजरे करीत आयिल्ले आसात. त्याचप्रमाणे रुद्रो अभिषेक प्रिय, ब्रह्मनाद प्रिय, विष्णू अलंकार प्रिय म्हणून ब्रह्म विष्णू महेश्वराचे 3 देवाक वेगवेगळे करून त्या शास्त्रात बरयल्ल्या प्रमाणे उत्सव चालू जाता. त्याप्रमाणे शिव अभिषेक प्रिय, ताका उदकाचे अभिषेक किंवा दुधाचे अभिषेक किंवा आडसराचे अभिषेक, तैलाभिषेक हे सगळं शास्त्रात बरयल्लें आसा. त्याप्रमाणे जे कितें शिवाक कृष्ण अभिषेक करतात तितलो तो शांत रितीन सगळे हितून आपले सगळे आशीर्वाद शास्त्रात बरयल्लें आसा. त्याप्रमाणे शिवरात्री उत्सव 4 हितून आम्हाला ते प्रमाणे 4 प्रहाराचेर ते प्रमाणे करचे म्हणून आसा. त्याचप्रमाणे आता दुसरे प्रहार चालू आसा. त्याचप्रमाणे आता शिवाक अभिषेक चालू आसा. ते शंकरान सगळे जे भाविक लोक श्रद्धा भावने येऊन त्याचे आपापले सेवा देतात, अभिषेक करतात, त्याचे सगळे मनोरथा देवान पूर्ण करूनी आणि सगळ्यांक बरें करूनी म्हणून देवाकडे विनंती करतात. दादा जवळ कितली वर्सां जाली? कितली वर्सां जाली शंकरवाडी हांगा? शंकरवाडी हे शंकरवाडी हांगा जाले 32 वर्सां. 32 वर्सां. तो भाविक खूप येता, खूप प्रमाणात सोमार सुद्धा आपापल्याचे अभिषेक करतात, स्वतः हातान करतात आणि आमचे कडले करून घेतात. थँक्यू. आमचे उदय शिरोडकर सचिव या देवस्थान शंकर देवस्थान होतो. तसंच आमचा देवस्थानचा अध्यक्ष. आम्ही आयज पहिली सुवातेर सगळ्या गोंयच्या लोकांक शुभेच्छा दिता महाशिवरात्रीची. तशेंच तिसवाडीचे आमचे जे भक्तगण आसा तांकां आमी शुभेच्छा दिता. महाशिवरात्री ह्या तिसवाडीन ह्या शंकरवाडी तिसवाडीच्या भागान ह्या शंकरवाडीन गेली कित्येक वर्सां ल्हान करून आता अशें हेचे रुपान पावलेले आसा की आतां अशें दिसता की हांगा जात्रेचें स्वरूप जाल्ले भशेन तयार जाल्ले भशेन. अशेंच एक देवाची कृपा. जे हांगासर पयलीं एक ल्हान देवूळ आसलें त्या देवळाचें स्मरण करून ते जाणट्यांनी आपलें काम करपी एक एकट्यान भावीक आसूं ते सभासद आसूं मागीर बायलां आसूं मागीर भुरगीं आसूं तेंच्या एकट्यान जावन समोरून एक मंदीर उबारलें. ते आमकां माननीय मंत्री आमचो आतां पणजेचो आमदार तशेंच आमचे मॅडम श्री जेनिफर मुसारत यांचे कृपेन आनी भक्तगणांच्या कृपेन आमकां हें देवूळ उबारलें. कितें श्रद्धास्थान आसा शंकरवाडीचें शंकराचें देवूळ म्हणजे श्रद्धास्थान. ह्या श्रद्धे खातीर ह्या श्रद्धेच्या नांवान खूब भक्तगण हांगा येता, खूब जाणांची कामां जाता. हे आमकां केन्ना कळटा जेन्ना आमकां ते भक्तगण येवन आपल्या कृपेन आपल्या गोंयाकार कितें ते देवस्थानाक अर्पण करता जावं कितें दिता तेन्ना एक कळटा ही श्रद्धा. दर वर्षी असो लोक जाता की 10 ते 15,000 लोक ह्या वर्सा म्हाका दिसता कमीत कमी जावंक शकता. कित्याक अजून पासून हे जावना. सकाळी 3 लागलेली लायन अजून पासून चालू आसा. आमचो 37 हो कार्यक्रम आसा आनी आतां आमचे आयज सांजचो पयलीं आमचो नामवंत महाराष्ट्राचो युवा कलाकार जेणी गोंयान अजून पासून कसलोच कार्यक्रम करूं ना आनी हो नामवंत इतलो भक्तीगीत आनी भक्तीरस सगळे तेजे गूण आसा वेगळे. तो कलाकार आसा योगराज धुरी. तेजो आयज 5 कार्यक्रम आसा. मागीर आमची पालखी आसतली देवळाच्या परिसरा कडेन पालखी सरतली. मागीर दिपोत्सव आसतलो. तशेंच फाल्यां नाटक आसा आनी परवाय नाटक आसा. आनी मागीर आमचो 1 मे आमचो एक वर्धापन दिन तोय आमी तसोच मोठ्या थाटान आमी साजरो करता. हांगा तशें हें ना की एक भक्तीमय कसो एक वातावरण आमकां पळोवंक मेळटा. कोणाचें तशें कार्य आमी जें करता तेन्ना एक अशें ना की ही कमिटी चलयता काम हे सभासद काम करतले तशें कांय ना. सगळो एक वाडो जे कोणी आसूं ते जे कामान सारकें सदोतीत आमकां आपण सहकार्य करता. म्हणून हे म्हणजे देवाच्या कृपेन जे आमचे आतां श्रद्धाश्री वाडत चललेले आसा. तुजें नांव सांग. म्हजें नांव रामान हरी, शंकर देवस्थानाचो प्रेसिडेंट. बरें दिसता की लोक हांगा सकाळच्यान लायनी आहा. लोक आपलो हे दाखयता, भावार्थ दाखयता आनी दिसभर समज आयज लोक चालू आसतलो. तसोच सांज बसून सांजचो आतां आमचो प्रोग्राम आसा राजयोग धुरी म्हणून. तेजो प्रमाण लोकां कडेन म्हाका लोकांनी तेजे अवश्य येवचो, प्रोग्राम पळोवचो. नामवंत कलाकार आहा महाराष्ट्राचो आनी आयज हांगा सांजचो 5 सुद्दां प्रोग्राम सादर करतलो. सगळ्यांक शिवरात्रेच्यो शुभेच्छा. म्हणजे दूध जे घालता न्ही ते बाबतींत तुमी कोणाक दिता ते कितें करता तुमी? ते आमी जें कितें आसा जे दूध आमी पिठाचेर घालता लिंगाचेर तेजो खूब कडेन दुरुपयोग जाला. ते ना जावचे म्हणून आमी आमचे सदोतीत ते जाणट्यांनी आमकां
पतां घालून दिल्ली आसा तेचो खंय तरी नांव वेस्ट करचो करून भावीक येता तांकां तरी कित्याक हो उपासो दीस आसता श्रावण म्हणजे 90% लोक उपास धरतात आनी ते आमी कितें करता तीर्थ जेन्ना लिंगाक वयता ते फाटल्यान गेले काय ना ते आमी जे भावीक येता तांकां आमी सगळ्यांक पिवंक दिता ते मागीर कोणी व्हरता कोण पिता ताका ते मातशें मन बरें दिसता कित्याक खूब जाणांचे उपास आसता ते हितून आमी दिसभर आमी रावता म्हणटा तशें भावीक आपलो सरळ सांगता हे एक मोठी आमकां हे देवाचीच कृपा कशी म्हणपाची की आमी नासणी करता